नमस्कार। हांव देवेंद्र देसाई, श्री शांतादुर्गा फातर्पे कळणीचो प्रेसिडेंट, तसोच आमचो सेक्रेटरी बाब अजय देसाई आनी आमचो ट्रेजरर बाब सत्येंद्र देसाई आनी आमचो एटर्नी बाब संजय देसाई। आमच्या सगळ्या वतीन तुमकां सगळ्यांक आमी वेलकम करता। सांगपाचें म्हणल्यार आमची फातर्प्याची देवी भरपूर सावथाक फामाद आसा आनी आमच्या ह्या देवस्थानाक तरेतरेचे फेस्टिवल फंक्शन सेलिब्रेट जाता। पयलीं ती कमी आसली फंक्शन करताली हें करताली, आतां भरपूर डेवलप जायत गेल्ल्या कारणान आनी भाविकय बी आतां भरपूर येता। पयलीं ते थोडे गोंयचेच भावीक येताले, पूण तेजी मागणी बी तशी आसा आनी हिंग जितले पळय घडामोडी घडटात त्यो सगळ्यांक लोकांक पावता आनी ती देवी सगळ्यांक पावता म्हणून आतां लोक गोंयांक तशें गोंयाचे भायर कर्नाटका म्हूण महाराष्ट्रा म्हूण थिंगसानूय बी भावीक येता। आतां आमची जात्रा पौष शुद्ध प्रतिपदा ते पौष शुद्ध चतुर्थी पर्यंत जातली। पयली दिसाक पौष शुद्ध प्रतिपदा 21 डिसेंबर 2025 त्या दिसाक सकाळ फुडें आमच्या भुमिपुरुष देवाक महाअभिषेक जातलो। तेजे नंतर रातीन रथ जाता। रथाक आमी अमनो दिंडी उत्सवाक गजरांत साजरा करपाचें केल्लें आसा। तेजे नंतर आमचें कोंकणी नाटक जातलें आनीक दुसरे दिसाक आमचो सकाळी सप्तकोटेश्वराचो महाअभिषेक जातलो। रातीन विधीपूर्वक नमन जातलें। तेजे नंतर शिबिकोत्सव जातलो। तेजे नंतर दिंडीच्या गजरांत आमचो मयूर रथाचो रथारोहण जातलो। तिसरे दिसाक आमच्या श्री सातेरी देवीचो महाअभिषेक जातलो आनीक रात्री नमन जातलें। तेजे नंतर शिबिकोत्सव जातलो आनी तिसरे दिसाक मागीर आमच्या सूर्य रथांतल्यान रथारोहण जातलो। तशेंच चवथी दिसाक आमच्यो शांतादुर्गेचो अभिषेक जाता। मागीर तेजे नंतर रातीन आमची कंप्लीट जागोर आसता। तेका लागून आमी 8 आमच्या लोकल भुरग्यांचो एक डांस कॉम्पिटिशन दवरलो आसा। तेजे नंतर ऑर्केस्ट्रा जातलो आनी दुसरे दीस 25 तारखेक सकाळ फुडें 6 पहाटे महारथारोहण जातलें। आतां त्याच बरोबर आमचें 4 दीस दुपारचें तशें रातचें महाप्रसाद आसतलो। त्या महाप्रसादाचो सगळे भाविकांनी लाभ घेवचो आनी सगळे भाविकां कडेन मागता तेमी आपल्या सगळ्या मित्र आनी परिवारा सह येवन आमच्या जात्रेक उपस्थिती लावपाची आनी आमचो मान वाडोवचो इतलें मागता। दुर्गा भूमिपुरी सप्तकोटेश्वर संस्थान। I urge all the devotees of this temple to attend Jatrotsav in large numbers and seek the blessings of different deities. Now, the newly completed Saptakoteshwar temple is a marvelous structure. It is a feather in our cap. All the past committees have worked tirelessly to bring this temple to this stage. It is one of the unique temples not only in Goa but in the entire Konkan region and along the Malabar coast. There are few things we have focused on this year for the Jatrotsav, like we have taken an initiative for the eco-friendly Jatrotsav. We will maintain proper waste management. We have taken safety measures. We have also taken care of the elderly and the senior citizens. We have also made arrangement for the parking of cars. So there are a lot of new different things introduced this year. So again I request all the devotees to attend festival in large numbers. जितली पळय आमची खाज्यामाण आसा जावं जेवणाची जी हॉटेलां आसा तांकां आमी
फायर एक्सटिंग्विशर दवरपाक सामकें हें केल्लें आसा. कित्याक काय म्हळ्यार तुमकां खबर आसा ह्यो एक एक इन्सिडेंट घडत आसा. ताका लागून आमी तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स सांगला फायर एक्सटिंग्विशर हाडून दवर. गर्दी जाली जाल्यार आमी एक्झीट म्हणून बोर्ड करतले, वाट करतले आनी थिंग बोर्ड लायतले इमर्जन्सी एक्झीट. म्हणटकीर कितें तरी घडटा जाल्यार तांकां वचपा लागून तें जातलें. आनीक तिसरी म्हणल्यार आमचे पुलीस डिपार्टमेंट ते आमकां सहकार्य करता. ते बी ह्या वर्साक सहकार्य करतले खंय जाय थिंगा. आनीक कॅमेरा आमचे देवाऱ्या भितर आसा तशेंच भायरय बी आसा. पार्किंगाचे अरेंजमेंट कितें? पार्किंगां आसा थिंगा ती खबर आसा भरपूर आसा. प्लस आमचे मारुती टेंपल आसा हांगाय बी आसा. प्लस AC हॉला कडेन आसा थंगाय बी करून दवरले आसा. भरपूर अरेंजमेंट आसा पार्किंगेचो. ती दुकानां घालतले पळय तुमी शॉपां ती कंटिन्यू दवरतले काय मदीं मदीं गॅप आसतली भायर भितर वचपाक? एक 4-5 शॉप जाले म्हणटरीच गॅप दवरतले न्ही? ओके. कित्याक थंय तशें जालें न्ही कंटिन्यू लायनीन जाल्यार लोकांक भायर सरपाक मेळनासलें. Claudia, after successfully screened at 56th International Film Festival of India as a world premiere, now releasing on 19 December 2025 all over Goa. Claudia, mogacia, urbi buri ciwa samoso. Claudia, nismoja, doleaci szapla ruka tu so. Releasing across Goa at Panjim, Porvorim, Margao, Vasco, Ponda, Bicholim. Pituna sauso. Claudia, puianja, mogam somata rosauneso. Do watch Claudia, a film by Rajendra Talak. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.